मना नवे गीत रचून गाया आमचे खातीर चोरया ताणे करून दाखयल्या सर्वेस्पराच्या माना संतोषा हे गीत गायता सर्वेस्पराच्या माना संतोषा हे गीत गायता. यायचे मी सांत आमी शिवदास गावडे हाका देवाच्या राजान सासणाचो विसो मागता. तशेंच मेल्विन रॉड्रिगीस हाका बरी भलायकी मेळूं म्हूण मागता. आज डिफा फेर्नांदीस आपलो जुल्म दीस मरमता. देवान ताचेरूय शुभ आशिर्वाद घाल म्हूण ताचे पासत आमी मागणया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबा भयणीनो, जिवितांत आमचे कितलेच गूट जाचो पूर्ण विचार आनी जबाब आमकां मेळना. आनी असलो एक विचार म्हळ्यार आमच्या जिवितांत कश्ट कित्याक. आनी जायते पावट असल्या कश्टा मदीं आमचेंच मन जाता. आमी बरें करता, आमी मागणी करता, आमी सगळे भावार्थाचे कायदे पाळटा, तरी आमकां हे कश्ट कित्याक. आनी हातूंतल्यान आमी दुसरें म्हणूंक सोदता तें म्हळ्यार आमी मागणी करता देखून आमकां देवान कश्ट दिवचे न्हय. कोण करिनात तांकां कश्टावची. ही आमची चिंतपूच आनी आवडेच चुकीचे. आनी हेच विशीं आज जेजूय आमकां जागयता. आमच्या जिवितांत जायते पाट घोडी आमी अशेंच केलां आनी अशेंच चिंतलां. कश्टां वरवीं देव आमकां जिवीत दिता हें सोदूंक आनी समजूंक आमी विसरल्या. आमचे बरेपणा पासत देवाक आमी दिन वाचुया. चुकीचें देवा लागीं बोगसण मागुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. आज पवित्र सभा भाग्योन दुमींग हाची परब करता. भाग्योन दुमींग मोठवाशी आनी डोमिनिकन्स हांचो स्थापना तांची सेमिनार हांगासर आमच्या ओल्ड गोवांत आसली आनी हांगातान तांणी वावर केलो. तांच्या ह्या संस्थेच्या वांगड्या पासत मागतना आमचे भाग्योंत दुमींग ह्या समुदायांतल्या सगळ्या वांगड्यांचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, भाग्योन दुमिंगान आपले शिकवणेन आनी उर्बेन तुजे पवित्र सभेक भोव मोलादीक आदार दिलो आनी तिचे सेवे खातीर आपली मोठवाशी संस्था घडोवन हाडली. तुज्या स्वताचे श्रेश्ठ पुरगुटणाराचे विणवणेन आमचे काळजांनी भावार्थाच्या स्वताचो मोग वाडय आनी त्या स्वताचो उसवाड हेरांक पावूंक आमकां उर्बेवंत कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. आमेन. हबाकूक प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा,
ओरोंबाक तावन आसा तो आनी कोदींच मरोना तो पवित्र देव न्हय तूं? सर्वेस्परा, तुवें हे पोरजेक केल्याय नितीचे हातयार आनी खास्त लावच्याक खोडप कशें तिका थीर करून दवरल्याय. तुज्या निर्मळ दोळ्यांनी खोटेपण पळोवंक जायना आनी तशेंच जुल्माचेर तुज्या नदर घालून वचो. मनीस जर खोटे जाल्यात कित्याक म्हूण तूं पळयत रावताय? आपणा परस अदीक प्रमाणीक आसा ताका खोटो मनीस गिळटा तेन्ना तूं कित्याक ओगो रावताय? दोर्यांतली मासली जाल्ले परी आनी दोनी नाशिल्ल्या जिवाण्या परी तूं मनशांक वागयताय. हो लोक सगल्यांक आपले गोरयेक फारयता, तांकां आपल्या जाळांत ओडून हाडटा, आपल्या पाजेरांत एकठांय कोत्ता आनी असो आपूण जिखलो म्हूण मुरगोडटा. ह्या खातीर आपले जाळाक योद्न भेटयता आनी आपल्या पाजेराक दुंब घालता, कित्याक तांकां लागून तो सुस्त जियेता आनी पोटभर जेवता खाता. काकलुती विणे राष्ट्रांचो जीव काडूंक तो आपली जाळां थांबनासतना रिती करीत रावतलो? पाऱ्यार हांव उबो रावतलो आनी कोट्टार पारो करतलो. तो म्हाका कितें सांगता आनी म्हज्या घराण्यांक कसलो जबाब दिता तें पळयतलो. तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका असो जबाब दिलो: तुजें दर्शन बरोवन दवर आनी कोणेय तें सडसडीत वाचूंक पाट्यांचेर बरोवन दवर. हें दर्शन आपल्या नेमलोल्या काळाक तें शाक्ती पावतलेंच, तें फटोवचें ना. काळाव करून येत जाल्यार तरी ताची वाट पळयत राव, तें चुकयनासतना येतलेंच. जाचो आत्मो प्रमाणीक न्हय ताका तें चुकतलें, पूण प्रमाणीक मनीस आपल्या विस्वाशीपणान जियेतलो. देवाचें उतर हें: आमचो जबाब जातलो, तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कदींच सांडिनाय. सगळीं म्हणया: तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कदींच सांडिनाय. पळयात, सर्वेस्पर सासणांक शिवासनार बसला. मनसुबेक ताणें आपली सदर मांडल्या. न्यायनितीन तो करतलो संवसाराची जोडटी, प्रमाणीकपणान करतलो राष्ट्रांची मनसुबी. सभा, तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कदींच सांडिनाय. जुलूम भोगतल्यांक सर्वेस्पर किल्लो जावं, आकांताच्या वेळार तांचें कोट्ट जावं. जी कोण तुजें नांव वळखतात ती सदांच तुजेर विस्वास दवरतली. तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कदींच सांडिनाय. जबाब, तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कदींच सांडिनाय. सर्वेस्परान सियोनान ठिकाण केलां, ताका गितां स्तोत्रां गायात. ताची विचित्र कर्तुत्वां राष्ट्रां मदें परगट करात. जो विखरायल्ल्या रोगताचें फारीकपण घेता ताका दुबळ्यांचो उगडास आसा, तांची बोब तो विसरचो ना. सभा, तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कदींच सांडिनाय. उद्गाराक उबी रावया. सोय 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 सर्वेस्परा, सोय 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 सर्वेस्परा, सोय सर्वेस्परा, सोय सर्वेस्परा, सोय सर्वेस्परा. आमच्या सोम जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत वांकयलें, अमरण परजळ आयलें.
Zoe, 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 sorve spora. Zoe, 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 sorve spora. Zoe, sorve spora. Zoe, sorve spora. Zoe, sorve spora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. कोण एक दादलो जेजू सरशी आयलो आनी ताच्या मुखार सरपटून ताणें म्हळें, सायबा, म्हज्या पुताची काकलूत को. ताका मोल्लूक जाल्या आनी तो चड कश्टवता. सोबार पावटी उच्चांत आनी बोवून उदकांत तो पडटा. हांवें ताका तुज्या शिसां सरशें व्हेलो, पूण तांच्यान ताका बरो करूंक जालें ना. तेन्ना जेजून पुर्तीपाडून म्हळें, ओ विस्वाशांनी कुटी संसुती, कितलो वेळ म्हूण तुमचें सरशें हांवें रावचें. केन्ना पर्यान हांवें तुमकां सोंसचीं. ताका हांगा म्हजेशी हाडात. आनी जेजून ताका बोबाड करतोच देंवचार ताचे वेलो भायर सरलो आनी तो भुरगो तेच कुडीर थावन बरो जालो. मागीर जेजू सरशें कुशीन येवून शिसांनी विचारलें, ताका भायर घालूंक आमचे कडेन कित्याक घडलें ना. जेजू ताका सांगलें, तुमचो भावार्थ उणो देखून. हांव तुमकां खरेंच सांगता, सांसवाच्या कोण्या येदो तुमकां भावार्थ आसूं जाल्यार ह्या दोंगराक तुमी म्हणटल्यात, हांगातान थंय वच, आनी तो वेतलो. आनी तुमच्यान करूंक जायना तसलें कांयच आसचें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे बाबा भणीनो, आज जेजू मुखार तो दादलो एक विचार घेवन आयला आनी ताचो विचार म्हळ्यार ताच्या पुताचे कश्ट. कित्याक ताका मुल्लूक मारता आनी देखून तो उज्यान पडटा, उदकांत पडटा, कित्याक ती घोडी ताचे सगळें कितें घडटा तें ताच्यान ताणूंक जायना. आनी होच म्हणटा, हांवें ताका तुज्या शिसां चडशें व्हेलो, पूण तांच्यान तें करूंक जालें ना. आनी जेजू ह्या भुरग्याचेर नदर घालता, हुकूम घालता आनी ताका बरो करता. आनी शीस जेजू लागीं विचारतात, आमच्या लागीं हें कित्याक जालें ना. आनी जेजू म्हणटा, तुमचो भावार्थ उणें. खरें म्हळ्यार जायते फावट आमचे मनांत असलेच विचार. कोण कश्टवता वो आमीच कश्टवता तेन्ना आमी परतून देवाशी होच विचार करता, आमकां एक कश्ट कित्याक. आनी हो विचार आमी मांडटा तेन्ना दुसरे भाशेन आमी बरें करता देखून आमकां तुवें कश्टांतली वाटावची, हेरांक तुवें कास्तीक उबें करचें. म्हणटच तांच्या जिवितांत बरेंपण म्हणटा तें केन्नाच येवचें न्हय. कश्ट येतात ते सदांच वायट करूंक न्हय. कश्ट येतात जिवितांत दुबावीण ते सोंसूंक सोंपें न्हय, पूण ते येतात आमकां देवा चडशीं हाडूंक, आमकां सांगूंक हांवूच सगळ्या परस व्हडतो न्हय. जें कितें म्हजें सवें घडटा ताचेरूच जर म्हजे लागीं ताणूंक जायना, म्हजें काय आनी कोण व्हडतो आसा म्हाका कालतो करूंक. कश्ट येतात हांवें म्हजें व्हडपण सोडून दुसऱ्यांच्या जिवितांत वांटो घेवंक शिकूंक. आनी देखून जेजू ह्या भावार्थाची खबर ताचे शिसांक सांगतालो तेन्ना जेजू तांकां भावार्थ आशीचो जावंक न्हय, भावार्थ जिविताचो जावंक सांगतालो. आनी हाची समजणी आमकां पयले वाचपान मेळटा. हाबाकूक देवाक असोच विचार करता, जुदाचे दुस्मानांक तुवें कित्याक सत्य दिल्याय. जुदाचेर ही कास्त घालूंक, कित्याक जुदान पातकां केल्यांत म्हूण. आनी तो म्हणटा, जुदाच्या दुस्मानांनी तेका ओदीक पातकां केल्यांत. आनी तोच म्हणटा, भावार्थ आसप म्हळ्यार जिवितांत भितर सरप. आज जेजूय आपल्या शिसांक
ही भावार्थाची खोलाय सांगता तेन्ना म्हजो भावार्थ म्हाका आसा देखून हांवें म्हाका जाय तें करूंक ही गोरविश्टाय दवरूंक न्हय. म्हाका भावार्थ आसा देखून हांवें आस दवरूंक न्हय. म्हाका भावार्थ आसा देखून हांवें जिवीत समजूंक आनी जिवितांत भितर सरूंक. भावार्थ म्हाका जिविताची संपूर्णायेचो खोल संपूर्णायेची खोलाय सोदूंक म्हाका एक उपाय. आनी ह्या उपायांत आमी भितर सरूंक जाय. आनी असल्या ह्या उपायांत हांव भितर सरोन जाल्यार दोंगर पासून जेजू म्हणटा तसो ताचे दोरतोरीच्या मुडांतान उमटावन हांवें ताका दुसरे कडेन दवरूं येता. कित्याक जिविताचें बोड इतलें, आशेचें बोड तितलें न्हय. आशेचें बोड म्हजेंच इतलें. देव आमकां जिवितांत घालता आनी जिविताचे खोलायेंत भितर सरूंक आमकां आपयता. भावार्थ म्हळ्यार ही चाल. आयचे दिसा आमचेच भावार्थ जिवितांत नदर घालता तेन्ना आमी आशेचीं जावंक न्हय, पूण जिविताचो अर्थ समजून जिवितांतल्यान देवाक शिकूंक आनी देवाच्या भावार्थी जिवितांतल्यान देवाच्या जिवितांत भितर सरूंक ताचो सादार आमकां आमी मागुया. आमी गीत घेवया C1. आमचे तोंडांत उबारू सर्वेस्वराक भेटुया. आमचे दोळे उबारून देवा वार पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळुया. ताच्या मोगा सारको जावं आमचो मोग ओंपुया. दोनया तुज्याच बरेपणा आटा उंड्या सोर्या दाना जातली रोखडी जाता आमकां जिवीत दिवपी खाणा पिवणा. म्हज्या भावा भयणीनो, हे मोच्यांनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण म्हाका. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्व पदवेदार देवा आमच्या बापा, भाग्यंत दुमिंगाचे विनोदीन आमची देणी आनी मागणी दुयेळपणान मानून घे. आनी क्रिस्ती भावार्थ राखतात आनी परगोडटात तांकां ह्या बलिदानाच्या बळान उर्बेवंत आनी धीरादीक कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्वें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्वराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा, सर्व काड्यांनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. दुमींग तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समोरबूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यानूच वाडयता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती देरून तुरी आमी तुजी स्तुती परगोडटा. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान उंचसर्गी तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नांवी येता ताका जय. उंचसर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सो. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रुगो. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हळे, ओ
तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे बसत समोर पंची तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आदलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खावस नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशा बसत तें वारोतलें हे म्हज्या उगडासा कुरात आमी दुसरो उद्गार म्हणून भावार्थाचो गूढ परगटुया सोमिया जेजू आमी ओंडो खाताव आनी कालचिंतलें पियेताव तितली पावटी तूं वैभवान येसूर आमी तुजें मरण परगट्टा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी ह्या जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागेन बापाक फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे यादिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरोवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती बागेवन धर्म दिता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ह्या जेजू वरवीं ह्या जेजू सांगाता ह्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान आमेन जेजू आमच्या सुडबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दील घेवन आमी बरोबर म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझें नाम पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितान सोस काय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन उतरेकता तर आमकांचे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व वाकांतांतली वाटाय कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दुर्मदतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सुम्याची शांती सदां घाल तुमचे सोबीं आसूं तुमचे सोबे आसूं प्रिती मोगान एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शेम घेता ती आमची सुट्टी आनी कास्त दिन आसा
पूण तुजेच काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखद. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. आमच्या भावार्थी जिवितांत आमकां जिवंक आनी जिविताचे खोलायेंत वाडूंक आमकां आदार दिता ती. हे जेजूच्या जेवणांक वांटो घेता ती आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें बोव मोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. जेसू तुझ्याच प्रीती मोगान आमची काळजां भरून उलपन. जेसू तुझ्याच प्रीती मोगान आमची काळजां भरून उलपन. प्रार्थुया. बो मोगाळ बापा, भाग्योन दुमिंगाचे पुरसोडीत जिणे पासून तुका दिन वासून ह्या सुर्गीच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या जेवणा वरवीं पवित्र सभेंत तुजी कोरी भक्ती वाडय. तुज्या दिप्तिवंत प्रसंगदाराची शिकवण घेवन तिचें क्रिस्ती जिवीत सुदारत वचूं आनी ताची देखीन आनी मागण्यांनी जेजूच्या आवयचो खरो मोग करून जेजूच्या मोगांत आमी सदां जिवंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. कोरोना व्हायरस पिड्याड मागणे. सर्व पदवेदारांनी काकलुचारा देवा, तुज्या आख्या रचनेचो तूं मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेक लागून कश्टतले पासत तुका आमी प्रार्थना करता तें तूं कोनवाडेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा तुज्या हाताखाल हाड आनी तुजे पूत विनतीक हाडून उडय. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनच पेकय आनी तांच्या गोरच्यांक फावो तें बोड दिवन हे परिस्थितीन तांणी बरे थाराक घेवंक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान बोड. वैजांक, नर्सिंग आनी हेर जे पिडेवंतांची सेवा करतात
तांकां तुवें पिडींतली राख आनी सांबाळ. आमच्या सरकारी वडिलांक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. शेवटाक आमी गीत घेवया F24. जो कोण म्हजी सेवा करता ताणे म्हजो पाटलाव करचो. जंय हांव तुमचो धनी आसा थंय आसलो सेवक म्हजो. जो कोण म्हजी सेवा करता ताणे म्हजो पाटलाव करचो. जंय हांव तुमचो धनी आसा थंय आसलो सेवक म्हजो. जो कोण म्हज्या मोगा खातीर आपणाचो जीव वगडाव सांडटा ताका बरो जिवीत मेळटा. जिवीत ससनांक तो सांबाळटा. जो कोण म्हज्या मोगा खातीर आपणाचो जीव वगडाव सांडटा ताका बरो जिवीत मेळटा. जिवीत सासनांक तो सांबाळटा.